वास्कोकाराचो शिगमो ह्या 3 तारखेक आमी वास्को शिगमो मनयतले आनी ह्या वर्साक आफ्टर सो मेनी इयर्स जे ते फुडें घेवन भोंवतात दाणे वायरी वयर काडपाक ते लोक दिसचे ना. दाजी साळकर जे म्हजे मिस्टर आनी वास्कोचे आमदार आसात आनी जेन्ना आमी निवडणुकेक गेली तेन्ना आमचो एक ध्यास आशिल्लो की स्वतंत्र पथ सुंदर जावचो आनी स्वतंत्र पथार अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें आनी त्यो वायरी दिसताल्यो त्यो डेटा केबल्स जो एक सामको घाण दिसताले ते खंय तरी वचचे आनी ते आमी खरेंच बरें दिसता की ते जाल्ले आसा. फक्त मदीं G20 जालो आनी डिगींग स्टॉप केलें तांणी ताज्या खातीर ते मातशे डिले जाले पूण आतां ते जाल्ले आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें खरेंच सुंदर दिसता स्ट्रीट्स आनी दोनी वाटेन पोल्स आयल्या. दीस इज जस्ट द बिगिनींग. स्वतंत्र पथ हॅज मेनी मोर नायसर थिंग्स. हाज्या खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी स्वतंत्र पथार आमी करपाचें येवजिला. आमच्या आमदाराचें विजन आसा की एक सुंदर असो स्ट्रीट जो एक स्वतंत्र पथ आमच्या वास्कोची लायफ लायन म्हणल्यार जाता. हे 2 रोड्स आसा ते कित्याक आमचो सगळो ही प्लॅन्ड सिटी आनी ह्या 2 रस्त्या भोंवतणी सगळी सिटी बसल्या. सो ताजें सदांच एक अशें हें आशिल्लें की खरोच सुंदर असो जावचो आनी ताज्या दृश्टीन आमची कामां चालू आसा. स्वतंत्र पथाचेर गव्हर्मेंट स्कूल जाल्लें आसा ते खरेंच आतां सुंदर दिसता. कंप्लिटली हेरिटेज बिल्डींग ती परती रिस्ट्रक्चर करून ती बरें करून ऑलमोस्ट 80 लाखाचें काम जावन ते GSLाच्या थ्रू जाल्लें आसा. ताज्या मागीर आमची गार्डन्स दोनी जे हांवें कावन्सिलराच्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी राविल्ले तेन्ना आमचे कमिटमेंट आशिल्ल्या लोकां कडेन की ती सारकी करतली. एक गार्डन ऑलरेडी इज टेकिंग शेप. फावंटन जाल्लो आसा, CCTV कॅमेराज जाल्ले आसा, मागीर रेडिओ म्युजीक हें सगळें सुरू जाल्लें आसा. ग्रीन जीम जाल्लें आसा थंय विथ द हेल्प ऑफ आमचे RNSB जो ग्रूप आसा सुवर्णबाई बांदेकर हांच्या तर्फे ते दॅट गार्डन इज बींग डन. दुसरें गार्डन जे आसा चिल्ड्रन्स पार्क तें कंप्लीट रिनोवेशन करपाक आनी इट विल बी मॅनेज बाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी गार्डन्स तुमी गोंयान पळयला जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची गार्डनां सगळ्यान सुंदर आनी वेल मेंटेन्ड आसता. सो चिल्ड्रन्स पार्क जो आसा विल बी टेकन अप बाय देम. आनी अशें करून तशीच बँक ऑफ महाराष्ट्राची. सो स्वतंत्र पथ इज ऑलरेडी वेरींग अ डिफरंट लूक आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ह्या फावटीचो शिगमो वास्कोकारा खातीर स्पेशल आसतलो. म्हाका बरें दिसता की हांव ह्या वॉर्डाचे सिटी वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी सिटी वॉर्डाचे कावन्सिलर म्हणून हो सगळो म्हाका एक तरेन बोनसूच. कित्याक म्हजो घोव जेन्ना आमदार आसा खंय तरी मातशें डेवलपमेंट म्हाकाय चड करून घेवपाक मेळटा. पूण हांवूच अशें न्ही, म्हाका जाल्यार सदांच दिसता कावन्सिलर हांव आसूं किंवा आनी कोण सिटी वॉर्ड जो सिटी जी मेन आसता ती सदांच ताका चड प्राधान्य दिवपाची गरज आसता. आनी म्हणून ताज्या खातीर हांव खंय तरी ताज्या कडेन म्हणत आसता हें आमी सिटीन करुया, हें आमी सिटीन करुया. तेन्ना तो म्हणटा की आपल्याक फूल वास्को लागता. करता काम बट तांकां फूल वास्को लागता. आनी तुमी पळयता आसतले सगळे कावन्सिलर आपली आपली जी कामां आसता ती ताजे कडेन घेवन येता आनी त्या दृश्टीन आमी पुराय वास्कोचें डेवलपमेंट करपाच्या ध्यासाक वेटल्या. आनी तो आमचो जो उद्देश आसा वास्को एक सुंदर असो सुसज्ज असो म्हणजे जाता तितले बऱ्यो फेसिलिटीज लोकांक दिवपाचे जे जो आमच्या आमदाराचो प्रयत्न आसा तो फळाक येतलो अशें म्हाका दिसता. ह्या फाटी वास्कोकारांकूय आनी जे भायल्यान येता तांकां हांव सांगूंक सोदतां की ह्या फाटी तुमी त्यो वायरी वयर काडपाच्यो दाणे तुमी हाडचे न्ही. कित्याक ह्या स्ट्रिटार आतां वायरी म्हणटा त्यो ना, केबल्स म्हणटा त्यो ना. सो ती एक सगळ्यान एडवांटेज. तुमी पळयलां की जेन्ना शिगम्याक नाल्यार कार्निवलाक ते वयर काडटाले कितलो भयाबीत वातावरण आसतालें. सपोज ते पडून कितें जाल्लें, शॉक आयिल्लो कोणाक, कोण एक्सपायर जाल्ले, मेल्ले जाल्यार केदो व्हडलो हें जावपाचें आनी आमकां सदांच भंय दिसतालो. आज तें पळोवपाक मेळना. खरें हें पयलींच जावपा जाय आशिल्लें आनी आमी पयलींच केल्लें. पूण जेन्ना G20चें समीट आयलें तेन्ना आमकां खोडपाक बी दिवना. त्या खातीर 2 म्हयने आमचे फुडें गेले. सो त्या खातीर आज उरलें. आज खूब बरें दिसता. आज वेगळ्या वातावरणान आज लोक म्हणजे फ्लोट्सवाले हें पळयतले. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आज जे हे फुटपाथूय तुमी पळयतात हे आतां आमी क्लीन करतले. पूण हे पावसा मागीर हे सगळे फुटपाथ नवे जातले. म्हणजे तुमी इमॅजीन करूंक शकता थंय वायरी ना, ही सगळी झाडां आसा ती आमी खंय तरी व्हरून एका कडेन रोयतले. कित्याक कंटिन्युएटी मेळटली जाल्यार एकाच टायपाची झाडां म्हणजे एक स्ट्रीट बरी दिसतली जाल्यार कंटिन्युएटी आसपा जाय. ती हांगा सद्या कंटिन्युएटी ना. पूण ही झाडां जी इतली व्हडली वाडल्या ती आमी खंय तरी व्हरून बऱ्या जाग्यार एका रोवन थंय एक दुसरो वेगळो प्रकारचो लूक दितले.
हे फुटपाथ चकचकीत नवे जातले म्हणजे पावसा मागीर, कित्याक एक पायपलायन आमची अजून येवपाची उरल्या, तें काम स्टार्ट जालां. सो ती जाली की हेय फुटपाथ जातले. सो दुसऱ्या नरकासुराक तुमी पळयतले की खंयच लोकांक इतले बरे एनवायरमेंटान नरकासूर हे आमचे फ्लोट्स पळोवपाक मेळटले. म्हाकाय खूब उमेद दिसता सांगपाक की तेन्ना आमी आनी भरपूर गोश्टी करूंक शकता. पुणून नेक्स्ट शिगम्यांक आज तर केबल्स काय ना, पूण नेक्स्ट शिगम्यांक वास्कोकारांक सुंदर एटमॉस्फियरान हो शिगमो नाल्यार नरकासूर नाल्यार कार्निवाल सगळें पळोवपाक मेळटलें. आनी स्ट्रीट बरूय स्ट्रीट चड लायटींग अशें दिसता अशें फूल लायटींग आमचे खूब प्लॅन्स आसा. आमी एक दीस जाता सगळेच लोकांक सांगल्यार आमचो एक्सायटमेंट वतलो. सो एक दिवन लोकांक बरें दिसता अशें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा.